हें आहा तें म्हाजें घर आसा आनी तें मोडके अवस्थेंत आसा आनी हेका नंबर आसा, ह्या घरा नंबर आसा आनी समीर गणपा देसाय हेणी जमीन घेवन आमची घर अंकला दिलें आसा. सो म्हाका एक विचारपा आसा की म्हाजें घर खंयचे हेजेन तुमी तेका अंकला दिलें, अंकलाक आनी फॅमिली कशें दिलें आनी हेतू एडवोकेट बी आहा म्हूण कळ्ळा आमगेलो, म्हणल्यार फॅमिलीचो एडवोकेट. सो म्हाका हिंगा म्हाजें घर हांव कसो सोडूं हें सांगय दाखयता आनी कितें करपा तें सांगय. सो म्हाज्या घरा लागून हांव येयलो आसा. सो हें म्हाज्या आवय बापायन बांदलें घर. सो तें सांगपाचें कितें तें. सो हें घर आहा तें खंडरजान जालें आहा सारकें आनी हें पळय हिंगा तें रूम बीन तेमी बंद करून दवरले आसात. सो पळय हें सगळें पडलें आहा आनी हिंगा दार आसलें, दार लांकडा दार काडून पळय कोणा टॉयलेटीचें दार दवरलें आसा. सो हें म्हाजें घर. हे सगळे चार रूम आनी दोन हे वरांडे. दोन वरांडे कितें केले पळय हो वरांडो पळय आनी हे ह्या सायडीन हे पळय. सो आतां ही लांकडां बिकडां नाच जाली आहाय आमची सगळे. पळय हें तेमी बंद केले आसा. हे आनी दोन रूम आसाय थिंगा ते बंद केले आसाय. कितें करपा तें पळय दाखयता. सो म्हाज्या पळय हें घर आनी रूम आसाय. सो कितें करपा तें पळय हें दाखयता. हें फुल्ल हें आसा तें कितें करपा तें पळय. सो हिंगा तेमी बंद करून दोन हें केलें आसा. सो हांवें कितें करपाचें. म्हाज्या आवय बापाचो रायट म्हाका जाय. सो कितें करपा तें पळय. आनी हिंगा जर आमची घरां येवन आमगे अशें करून हाल जाता न्ही सो चिंताय दाखयता. आनी म्हाका मान उडोवपा बी सोदता फॅमिली मेंबर हें घर घेवपा लागून. आतां कितें करपा तें तुमकां पळय दाखयता. सो हें सगळें म्हाजें बापायन बांदलें घर. कितें करपा तें पळय. सो हे हिंगा हें आसा पळय आनी हे दोन रूम दवरले आहा. हे पॅक करून दवरले आहा. हे नळे बिळे सगळे गेले. सो हो वरांडो आतां पळय हें दाखयता कितें हें करपा तें. सो म्हाका अधिकार ना म्हागे हें करपाक. सो हिंगा डॅडीक मारलो बी. हिंगा डॅडी येयले तेन्ना हिंगा दार आसलें हिंगा डॅडीक हिंगा मारलो. सो आतां कितें करपा तें पळय हें दाखयता. सो म्हागे घरां जर म्हाका अधिकार ना जाल्यार हांवें कितें करपाचें. ह्या घरा नंबर आसा आनी हिंगा पळयतले तुमी लांकडाचें हें आसा. हेजें हें आहा पळय लोखणाचें कोणा टॉयलेटीचें दार दवरलें आहा. तें दार कितें करपा तें पळय हें दाखयता. आनी हें मोडलें आहा आनी हेका घर नंबर आसा. सो कितें करपा तो पळोवपाचें. आनी समिरान कोणाक हें दिलें तें जमीन दिली ती घर कोणा दिलें तें. सो म्हाका अधिकार ना विचारपाक. कोर्टाक हांवें पयशे भरपाचे सगळे कडेन आनी आमी हें करपाचें. कितें जालें. तुजे कडेन हें दिल्लें म्हागे घरा सुद्दां हेका मिटिंगेक गेले तेन्ना. म्हागे घरा म्हाका अधिकार ना. तुमचे कडेन सगल्या कडेन म्हाका केप्याच्यान म्हळ्यार काडून उडोवंक सोदताय. तें कितें करपाचें. म्हागे फाल्यां मागीर हाज्या वाटो मागता तेन्ना कितें करपाचें. तेन्ना कितें करतले. हाज्या घर खंयचें. हें म्हागे 4 रुमां आहल्यार थिंगा हें करून दवरल्या. 2 रूम हें केल्या ते 2 बंद करून दवरले आहाय. मागीर तें कितें करपाचें. पुलीस घेवन येवपाचें काय प्रोटेक्शन घेवन येवन विचारपाचें. म्हाका तशें करून हें करपा नाका. बरें भशेन बसोन हें जाता तें बरें. वयल्यान हांवें पे करपाचें एडवोकेटाक आनी म्हाका हें करपा वयल्यान म्हाज्या नांवाचें हें करपाचें. तें पळय हें दाखयता. म्हागे घराक म्हाका जर उलोवपाक अधिकार ना आनी कितें दाखयता. हांवें काय कोणाक 300 मिटर स्क्वेअर मिटर सुद्दां मारलें ना. म्हागे जे 6 रूम आहाय 4 रूम आनी 2 वरांडे हेच म्हाका दिल्यार पुरो. हांव काय कोणा 300 मिटर आनी हें तें मागपा वचपाना. सो हें विजू बैरेलीक मागीर समीर गणपा देसाय मागीर दुसरो सुदर्शन म्हणटा तेका
आनी बाकी कोण धनंजय पुलीस, मागीर बालेश पुलीस, हे आनी स्वदेश PSI कोण आहा पळय तेका हेजे पयलीं तुमी म्हाका त्रास केले पळय. आतां म्हाका सांगपाचें सुदर्शनान हिंगा जमीन घेतला, सुदर्शनान जमीन घेतला आनी ते समिरान कान तेका जमीन दिला. सो म्हाका हांवें खंय वचपा तें सांगायता कित्याक म्हाका उलोवपा अधिकार ना. हांवें हे कोर्टाक केस घालन पुलीस केस घालन हें करपाचें काय बसून हें उलयतलें. म्हागे घर म्हाका जाय आनी ती फॅमिली कितें करता ती म्हाका खबर ना. आनी कोर्टाक हांवें पे केला, हिंगा बाकी कोर्ट बी आहा पळय तितून हांवें पे केला म्हागेलें. आनी चिंताय दाखयता हेमी पे करनाय वयल्यान म्हाका जमनीच्यान काडपाचो. म्हाका म्हागे घराच्यान आत्या चेडूं पुनम म्हण आहा पळय ते 1 मिनटा भितर काडटा म्हणपा लागले. सो खंयच्यान काडटा कशें काडटा तें आमी पळोवया. मागीर तेडीन पे करून प्रॉपर्टी पे करून घरा कडेन पे करून हें केली आहा, जमीन घेतली आसा आनी आमकां ती हेमगे 900 आदी दिल्ली, वयल्यान 4500 आतां तेमगेली बी म्हूण सांगता तेमी. सो तें पळोवपाचें जाल्यार सुनिला बाई पै आहा पळय तेणी तेगे जमीन कितली. सो हेतू व्हडलें आनी कितें आहा खबर आहा, सुनिला बाई पै आहा पळय पै फॅमिली म्हणल्यार विजय करताले आमचे एक्सप्लोजीव घातले, ती केस म्हणल्यार येवपाक जाय. सो आमकां जर अशें करून त्रास करता जाल्यार म्हाका अधिकार दिना. सो म्हागे घरा हांव येयल्लो, सो कितें जाता तें पळोवपाक वयता. तेमकां आमी कोर्टां पळोवया. आमी इतले पे आनी म्हागे डॅडीन आमकां जॉबा लावप आमकां हें आमकां एक कांय ना. सो हांव येतो पळय ताच्यान येतलो कितें आहा तें पुलीस घेवन येतलो, कित्याक पुलीस येवचे पयलीं सोडचें इतलेंच. आनी तुका कळ्ळा लागून हें सेफ्टी खातीर आनी कळ्ळें न्ही. मागीर म्हाका मारपाक सोदता जमनी लागून. फॅमिली सांगो थिंगा घर हिंगा कशें लोकांक खंय हें करप केपें मागीर 2700 स्क्वेअर मिटरच्यान म्हाका जातलें खंयच ती ताका आहा तेमकां हिंगा लाकडाच्यान थिंगा केप्याच्यान हें कर म्हूण सांगताय. सो कितें तें पळय थिंगा बटरफ्लाय गेल्यार बटरफ्लाय हें कर म्हणून सांगताय. सो हांवें वचपा खंय म्हाका केस SITक बरोवन दवरपा पडला म्हाजे फॅमिली कडच्यान म्हाका भंयान. सो कितें तें पळोवया मागीर. आनी हांव तें बी सांगता हें आमच्या एडवोकेटाक बी कळपाक. सो खातीर हें जाय बरें. म्हाका कितें जाल्यार पयलीं तेमी फॅमिलीचे पयलीं येवपा जाय आनी फॅमिलीच्या एडवोकेटाचेर पयलीं येवपा जाय.